झटपट पटापट आवयन घरा केली कट कट आवयक खुश करपा खातीर हांवें चिरमुल्याची न्यू रेसिपी केली फट फट फटाफट झटपट पटापट. कशें लागलें तुमकां ट्रेंडींग हें कोंकणीन केल्लें रॅप सॉंग? थोड्यांक न्ही च्याये वांगडा सांजचें कितें ना कितें खावपाक जायच जाता. समज तुमच्या घरान चिरमुले आसा जाल्यार ही रेसिपी ट्राय करात. एक कायल घेयात, तातूंत एक चमचो तेल घालात, मागीर तातूंत एक वाटी हरवीं भिकणां घालात आनी ताका ब्रावन जावसर भाजून घेयात. भिकणां बरीं भाजून जाले म्हणटकीर त्याच कायलीन एक चमचो तेल घालात, मागीर तातूंत 7-8 धाडिल्ले लसुणाच्यो पाकळ्यो घालून करबिलाची थोडीं पानां घालून बरें तळसून घेयात. मागीर तातूंत हळदीचो पिठो मिरसांगेचो पिठो घालून ताका तळसून घेयात. तुमकां कितलें जाय तिखट पळय तितलो तुमी घालूं शकतात. म्हाका चड तिखट आवडना म्हण हांवें कमी घातला. चिरमुले घालचे पयलीं न्ही ताका एकदां साफ करून घेयात, कित्याक खुबशे फावटी बाजारांतले हाडिल्ले चिरमुल्या भितर खुबशे फातर आसता आनी डस्ट आसता. चिरमुले घातले म्हणटकीर तातूंत चवेपुरती मीठ, भाजिल्लीं भिकणां आनी एक चमचो साकर घालून ते बरें मिक्स करून घेयात. अशे तरेन तुमी बाजारांत मेळपी हे चिरमुल्याचे स्नॅक घरा करून ट्राय करूं शकतात. जाय तितले खायात आनी उरिल्ले चिरमुले तुमी एका डब्यान घट्ट बंद करूं शकतात आनी 1 म्हयनो लेगीत खावं शकतात. ही रेसिपी ट्राय करचे पयलीं हे रॅप सॉंग म्हणपाक विसरनाका. झटपट पटापट घरान कांय ना म्हण आवयन केल्ली कट कट आवयक खूश करपा खातीर हांवें ही चिरमुल्याची रेसिपी केली फट फट फटाफट. आतां च्यावे वांगडा चिरमुले खाता म्हाजी आवय फटाफट.